भाग्यवान करू सच करवेन निवर आमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. स्वर्गीय राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या सकाळ तू वावंग फौज झाले हालेलुया. टापल्या चांगल्या बरे जीवन झाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव ओंकारी मोरिये हालेलुया. कित्याक सुमी करून सुजीवन झाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवन बनावरवी संसार संतोष तुम्ही दया केली त्याच्यामुळे अहंकार मरे मरे फात सत्यांचे जीवनाचे संतोष संकला बसो कर्मण आम्ही मागतो त्यास ख्रिस्त आमच्या समया मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या नाव समकायम तुझी कुशी सरकार जाता तशी या संसारात जाऊन आमचो दिसपडतो ग्रास समकधी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पतका भुगोस आणि आमका ताणे पडती नका तेव्हा परमणे शुभवार्ता अविस्वर इकरा ओळी 28 येया मुझे सरशी समेस तुम्ही कष्ट तलनु आणि वजन वैतलनु हांव तुमका विषय दितलो. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 उतार म्हणटा जेसू येया मुझे सरशी समेस तुम्ही కష్టతలను అని వసన్ వైతలను అని హౌ తుమ్కా విషయం దితలు అని హౌ తుమ్కా విషయం దితలు ఎసకడి చెబుల విషయం అంక దితరు చేసు అంచ సంగతాస దంప్యా ఎగడి అంచ తోడే కాల్సా చె తోడే ఉక్తే కరియా అస్ అర్కా దివ్యా తె సర్కించా బాపా जेजू ख्रिस्ताक पवित्र आत्म्या बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी दिनवासता
तुका मी स्तुती करता, तुका मी होगळसिता, तू काकुदार, तू दयाळ, तू मोगाळ, तू विश्वासी, केदीस आमकां सांगचेत असलो आनी सोडचेत असलो न्ही, तुज्या बासोण्या वयर तूं थीर आसाय, आमी तुजे थांव जायते फुटी विंगड जाला बापा, जाल्यार तुज्या मोगान तुवें आमकां आरयलाय, त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी तीन वाजता. प्रेसलाट म्हज्या मोगाचे आज बो आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा गी, येया म्हजे सरशी जेसू म्हणटा. कित्याक आमच्या जिवितांत कश्ट दूख अस्कत काय असमदान इरार आसा म्हणजे जो कळीत आसा, त्या खातीर हर एक दिसा तो जेसू आमकां आपोवन आसा आनी म्हणटा वजन वयतल्या न्हू केदळा म्हणजे आमचे वचे उणे जाल्ले आसा गी, आमचे वचे दुसऱ्या कोणे घेतले आसा गी, एकडी चिंती आमी सकाळीच्या कोणा कोणे सांगला जा हांव तुजे वचे घेता केदळा कितून पर्यंत दोन दीस गी, आमच्या सांगात कोणी रडला जा फ्रो दोनच दीस, आमकां कोण हेल्प केला जा फ्रो थोड्या दिसा, फॉर एवर न्ही सदांकाळ न्ही सदांकाळ एकलोच. साम 121:2 म्हणटा की तो आमच्या जिवित आदार जावन येता. एक काणी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशिता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक व्हडलो दोंगोर गुडो एक बायलो एक फॉरिनर त्या सुवातेर एका हाडल्यान गेलो आनी ताका बारीक खुशी आनी ताणें म्हणलें त्या गुड्याचेर म्हाका सोडोंक जाय, त्या गुड्याचेर कितें आसा सोदना करूंक जाय आनी त्या गुड्याचेर वचून पळोवंक जाय म्हाका. आनी उंच दोंगोर उंच गुडो आनी त्याच गांवच्या एका गायडाक ताणें घेतलें आनी गायडाक सांगलें की तुका हांव कितें पळय थंय वचून म्हाका सर्च करूंक जाय, तुका सगळ्यांक हाचें कळीत आसा, तुजे फी हांव तुका दिता, गायड एग्री जाल. आनी गुडो सरता आसतना ताच्या हातान बॅगां आसली आनी दोरयेच्या आदारार वाट्यावर तो गुडो सोडोंक सुरू केलो. सरता सरता हो थकलो, गायड म्हणूंक लागलो गे पळय हांव तुजी दोन एक बॅग घेता तुका हेल्प करता, हो म्हणो ना आमी भायल्या गांवांत व्हडले व्हडले गुडे सरता त्या खातीर हे म्हाका कांयच न्ही. परतून सडलो सडलो परतून थकलो तो, हे गायडाक कळ्ळें गे हो थकला म्हणून परतून गायड म्हणूंक लागलो गे दी म्हाका बॅग हांव हेल्प करता, नो नो म्हाका कळीत आसा हांव स्ट्रोंग आसा. परतून वयर सरता आसतना ऑक्सिजन लेवल उणें जालें, तेन्ना आणखी भीत करूंक सुरू केलें ताणें, जायना सरें तेन्ना परतून गायड म्हणलो तुज्यान जायना ऑक्सिजन लेवल उणें आसा दी म्हाका, नो नो हांव ऑलरेडी आसा परफेक्ट आसा म्हाका सडये. आखरी थंय गुडो सोडून वयर पावलो, पावून ताका कांय सोदना करूंक जावना सकयल एकच पटी पडलो तो आनी गायडान ते उदक दिले हेल्प केले आनी गायड म्हणा लागलो की हांगा ऑक्सिजन लेवल उणें आसा म्हण हर एक टायम गुड्या सडटा जायत लोक एडवायस करता आनी हर एकले म्हाका तेंचे बॅग दितात, हांव तांकां हेल्प करता कित्याक म्हणल्यार हांव ह्याच गांवांत जल्म आल्लो आनी म्हाका कळीत आसा हांगाच्या विशयान. तूं दुसऱ्या कंट्रीन जल्म आल्ले ह्या गुड्या विशीं तुका कांयच कळीत ना, थंयचे गुडे चडले जावं फ्रो हांगाचो गुडो डिफरंट जावन आसा, त्या खातीर हांवें तुका सरता सरता हांव तुका हेल्प करता म्हणलें, तूं म्हाका एक्स्ट्रा फी दिशें म्हणणें हांव तुका हेल्प जाल्यार तूं तुजो हंकार तुजी लेवलिटी तूं सोडूंक तयार नातलें. आत ह्या गुड्यान तुवें कांयच सर्च करूंक जावना थकोन पडलाय, आतां तुका हांगा तो सकयलो सगळें पडलें कांयच फायदो ना, तूं इतले कश्ट हांगा सोडूं. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत तशेंच जेजू म्हणटा तूं थकलय पुताय दी, आमी म्हणटा ना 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 हांव समा आसा ऑलरायट जायत, त्या खातीर आज जेजू म्हणटा पळया आपुरूय ये म्हजे सरशें खंय खंय धांवनाका, तुज्या माथ्यार हेवी वोचे आसा काळजां झाडाय आसा दोळ्यान गळटा दुखा, पुता तुज्या खातीर हांव आयला. जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की तूं जेजू म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला बाचा बी करूं
आज जेजू म्हणटा दी तुजे वचे तूं कितें उक्कल घेवन आज कश्टान आसाय कितें दुखा कळय तें आसाय कितें असमाधानान आसाय दी तुजे वचे म्हजे लागीं हे म्हजे सांगता बस भासाभास करया कोणे तुका फसयला कोणे तुका दुखयला कोणे तुका आज कश्टान घाला तुजे काळीज कुटके जाला कोणे तुका विजय दिता म्हण लागी पयशे तुजे खावन गेले तुज्या कुटुंबात समाधान ना गी ये आनी बस बस उलया उलया इसाया प्रवादा पुस्तक म्हणटा की आज आमकां ये आनी बस आमी उलया आनी भासाभास करया भासाभास करया आज म्हज्या मोगे एवरी डे तो जेजू आमकां आपोवन आसा आमी ताच्या सांगता भासाभास करता आसांगी ताच्या सांगता आमच्या समस्या शेअर करता आसांगी हो व्यक्ती म्हणू लागलो की हांव म्हाका जाणा जाणा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आयसाय चॅप्टर 1:18 म्हणटा की येया उलोवन पळोवया येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर उलया ते जेजू लागी हर एक एवक्रिस्तान तो जिवो आसा पुता हे म्हजे मास तुज्या खातीर दिला हे म्हजे रगत तुज्या खातीर दिला हे पुता उलोवया कित्याक उलोवया आज कित्याक म्हणल्यार आज कितें समस्या आमी उलोवन पळोवया परतून म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 41:12 पळया आयसाय चॅप्टर 41:12 तुजे विरुद्ध रावतल्यान तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना तुजे विरुद्ध कोण रावला खंयची वस्त रावला कश्ट गी दूख गी इराय गी बेजाराय गी अस्कत काय गी तुज्या विरुद्ध आज रावला जाला जेतना तूं म्हज्या सांगात आसाय तूं सोदून परतून पाटी गेला रे ती तुका मेळची ना ती फळाफळ घेवन येताली म्हज्या मोगाचे आज एक कडेन न्ही हाडया सोमया सांगता सोमया लागीं आयिल्लो तो कोणीय व्यक्ती निराशपणा खाली पाटी गेला गी पळया म्हज्या प्रदवरान सांपडले स्त्रीक सोम्याच्या मुखार हाडून दवरले ती वेता आसतना परतून रडोनच गेली गी ना ती जेजू घेवन गेली पळया म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान देवसराच्या बनकणीन सांपडलेली ती स्त्री 18 वर्सां पाटचे बागोवन आसती जेजू लागी सिनोगोगान जेजूच्या तोंडांतल्या बायसाची उतर आयकूंक आयली तिची पाट 18 वर्साचे पिडेची पाट तशेंच ती घेवन पाटी गेली गी ना म्हज्या मोगाचे ती नीट उबी जाली आनी खुशालकायेन संतोशान जेजूक अर्गा दिवन आपल्या घरा पाटी गेली वय म्हज्या मोगाचे प्रत्येक आरीच्या आरी घराच्या आरीच्या पिडेन कश्टतल्या भावाक 4 जाणे उक्कल हाण पाके उक्ते कन जेजूच्या मुखार दवरले तो व्यक्ती तशेंच गेलो की ना तो चलोवन आपल्या हातून उखलून घेवन आपल्या घरा गेलो आज तसल्या सोम्या थंय कितलो वेळ आमी खर्च करता तसल्या सोम्या लागी उलोवंक आमकां वेळ आसा गी जाल्यार तो जेजू म्हणटा येया येया म्हजे सरशीन तुमी कश्टांत आसा कळीत आसा दुखांत आसा कळीत आसा रडोन आसा कळीत आसा तुमी अस्कत जालात म्हाका कळीत आसा तुमी असमाधान आसा म्हाका कळीत आसा आज तुमी उण्यापण भोगून आसात म्हाका कळीत आसा येया तुमी सगळी म्हजेशी कित्याक आज हांव तुमचे ओचे उखलतां तो बरादी खुरीस हांव उखलून व्हरता आसतना म्हाका म्हजी म्हणली दूख भोगुना तुमच्या भशेन चिंतलो तुमच्या भशेन चिंतलो त्या खातीर थंय आसता स्त्रियांक जेजू म्हणटा की म्हज्या खातीर रडा नाकात तुमी रडा रडा तुमच्याच भुरग्यां खातीर तुमच्याच कुटुंबा खातीर आस म्हज्या मोगाच्या तो जेजू परत्यान आमच्या मुखार उबा रावला आयच्या दिसा ह्या मंगळाच्या दिसा आज त्या सोम्या सांगता अर्दे वर म्हणून आमी बसूंक जाय एटलिस्ट अर्दे वर 1 घंटो बसा उलया सांगा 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 फोनार आमचे कश्ट दूख इरार बेजरे वरान वरां सांगता थोड्याच्या विशय नाका जाल्ली खबरो वरान वरां उलयता आस म्हाका तुका समजोवंक शकतलो तो जेजू म्हणटा ये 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 ताचे सगत रव्या बळवन जावया आनी ताची दैवीक सगत अनुभव करया एकडे आमचे दोळे धांपया
हंगा या गायनान भाग घेऊन असता आम्ही अर्घ स्वामी अर्घ देत असताना हंगा लाईव्ह टेस्ट म्हणजे बो आपूर बॅन ऐकया कसे सुम्यान त्यांच्या जीवितात केले अद्भुत आचापा आणि त्या सुम्याक आम्ही अर्घ देऊया वाकण्या आणि दिनवासिया तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता तुझं मोग करता देवा स्तुती कर म्हणे आवडा देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं असं मोग करता तुझं मोग परत म्हणे देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता देवा तुझं मोग करता म्हणे आम्ही देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं असं मोग करता तुझं मोग करता मुझो जीव आसा पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या मुझो जीव आसता पर्या मुझो जीव आसता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या परत म्हणे मुझो जीव मुझो जीव आसता हे सकाळी चलो म्हणे आम्ही तुझ्या रसात पावता पर्या पावता पर्या सुमिया सुमिया तुझ्या रसात पावता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या सुम्या तुझ्या रसात पावता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या परत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता या सगळे छळ म्हणूया देवा तुझं असं मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोग करता तुझं मोग करता मुझो जीव मुझो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रसात पावता पर्या सदा सुमित्या सुमेच्या मोगात एक समरव्या तुझ्या रसात पावता पर्या सुमिया तुझ्या रसात पावता पर्या तुझ्या रसात पावता सगळे सांगायला बघूया तुझ्या रसात तुझ्या रसात पावता पर्या तुझ्या रसात पावता दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन हाव सगळे म्हणे आम्ही दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन हाव गायता मुझो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रसात तुझ्या रसात पावता मुझो जीव आसा पर्या आणि तुझ्या रसात पावता पर्या हांव तुका स्तुती करता म्हाका मुझो जीव जीव आणि तुझ्या रसात पावता पर्या मुझो जीव आसा पर्या तुझ्या रसात तिचे नाव लीना असा तिच्या पुताचे नाव हॅन्सन असा ताका भायर गावाकसून वीस आनी पासपोर्टाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले हांगा मागण्यान त्यो आराधनान तिणें मागलें आनी तीनच दिसांनी ती विसा क्लियर जाली आतां जॉयनिंगाची डेट ती येवचार आसा देखून ती धन्य देवाकरिगा दिता हांव म्हज्या 7 वर्सांच्या चेड्याची टेस्टमनी दिता तो शिकपाक हुशार नासलो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें आनी म्हज्या चेड्यान डेली रिपीट केलें आतां म्हज्या चेडो शिकता आनीक बऱ्या मार्क्सान पासूय जाला देखून हांव दुनिया देवाक आर्गां दितां आनी तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाकूय देव बरें करूं म्हणटा आर्गां तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू 5 बसून आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्ट म्हणजे हांगाची ऐकूया साम चॅप्टर 10:17 सर्वेस्परा दुबला दबण्याचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय तांकां तूं कान दिताय साम चॅप्टर 16:5 सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट साम चॅप्टर 31:24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेला न्हू धैर्या आनी धीर रवा साम चॅप्टर 17:8 तुझ्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख तुझ्या पकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय साम चॅप्टर 16:8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच हालसो ना
प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव कुडयाळतावन उलयतां. ही म्हजी चवथी टेस्टमनी जावन आसा. हांव काल पोस्ट ऑफिसाक म्हणून गेली. ते येताना मॅडम म्हणाली सर्वर समाना म्हणून. हर एक पटी येताना सर्वर समाना म्हणतात. आम्ही कितले पटी येऊन पाठी वेचेंगी म्हणे. हांव इल्लो वेळ बसता, तूं ट्राय कर म्हणे. तशें हांव थंय बसल्ले कडेत म्हाका डिवायन मर्सी टिमाच्यांनी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आसले. पयल्यान पयले हांवें म्हणून सुरू केले सरेस्वराक असाध्य जाल्ले कितेंच ना. सरेस्वर सगळ्या संवसार असो देव म्हाका कितें असाध्य ते वर्ड ऑफ गॉड आनी म्हाका आयिल्ले हर एक वर्ड ऑफ गॉड म्हणले. 10 मिनटान जायचे जाल्यार सर वर्समान जाले आनी हांव पयशान आयली. देवाक जावं अर्गां वगळा स्तुती. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव फर्ला तावण उलयतां. हांव म्हज्या पुताची आनी म्हज्या नातेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें काजार December 20 आनी 8 तारखेर आसले. कसले चड कळून आसतना बऱ्या तरान कार्य जावच्याक हांवें ब्रदर प्रकाशाक फुटेशन गेल्लें. ब्रदरान म्हाका इजाया 41:10 रिपीट करूंक दिल्लें. आमी सदांच रिपीट करनास आसले. हांव कसलेच अडकळ्यो नासतना म्हज्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जालें. त्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. दुसरे साक्ष म्हज्या नातेची. म्हज्या नातेक कठीण शेळ ताप कोंकली आनी काफां भरून खांय खावंक जायकनातलें. मस्त अस्कत जाल्लें. रातीक निदानातलें. कितलें वखद हाडल्यारय खांय बरें पडनातलें. डॉक्टरान एडमीट करीचें म्हूण सांगलें. आमी ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनास आसले. हांव आमकां सदांच देवाचें उतर रिपीट करता आसतना धैर्य मेळटा आनी आमकां गूण जाल्ले आमकां अणभोग जाता. 5 दीस एडमीट केले आनी आतां तें मस्त बरें जालां. पोटाक आनी खाता इतलें व्हड अजापा केल्ल्या त्रियेक देवा बापाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक टीम मेंबराक सदांच बरी भलायकी मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजो होगलाब जेजो महिमा जेजो हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगा चलो एक घडी आमचे दोळे धांपया. माग्या आज प्रत्येक तरां आमचे सगळे गरजो ते जेजूला हातांत समर्पण दिवया. आमचे वचे आमचे दूख आमच्या आज हातांत ह्या माथ्यार दोन आमी सल्ले आसा. जेजू म्हणटा पुता दी म्हाका तूं कश्ट नाका तूं कश्ट नाका. आज सगळे तुजे वचे ते जेजूक दी. तो तुजी वाट उक्ते करतलो मोगाळा बापा. जेजूच्या नांवान आज हे मागता. आज खंयच्या भुरग्याची नीट एग्जाम आसा. नीट एग्जाम दितल्या सगळ्या भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा ती भियोन आसा कावचेणेन आसा खंगाल जावन आसा तांचे दाय दाखय. आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक तुज्या पवित्रात्म्यान भर बापा. बापा आज मागता हॉस्पिटलांत आसा कोणा एक्सिडेंट जाला सिरियस कंडिशन आसा कंडिशनार आसात आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसात मरणाच्या तणीर आसात डॉक्टर होप सोडला बापा. बापा आज तूंच तांकां आदार दिवंक शकता. बापा तुज्याच पुता जेजू क्रिस्तच्या रक्तान तांकां दोनी तळ कर बापा. बापा आज मागता मणिपूर आनी प्रत्येक तरां मिझोरामांत आज क्रिस्तांवां कितल्या लोकांक दगदोणी आसा. आज थंय कितलीं क्रिस्तांवां रडोन आसा तांचे तुजी दया दिसतलो लाय. क्रिस्तचो पाटला उदक जालो आमी हर एकले आशिर्वादीत कर. त्या कश्टां मदीं उबे राव बापा. थंयच्या हर एक लोकांक भुसय आदार दी कृपा लाभय आनी संवसारभर कश्टांतल्या तुज्या भुरग्यांचेर दराळ दिसतलें. तांकां भुजवण लाभय कृपा लाभय आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्छनो आज त्या सुम्यातेक आमी बळवंत जावं रावया. ताच्या बळवंत हाताखाल आमकां समी खालती करया. ह्याच ब्रेस्तरा म्हज्या मगच्छनो कोणाकी कितें आमी एकच पटी येवन दनपाराचेर आस पडनाका तर कावन्सिलींग कोणाक जायचें 9-7 तुमचे नंबर तुमी मॅसेज करा. आमी तुमकां रिप्लाय करतले. हांव कित्याक म्हणल्यार जायतो लोक दनपारा वेगीस येवन तितले जावचे ना. त्या खातीर आमी तुमकां रिप्लाय करतले. हांव तशेंच म्हज्या मगच्छनो ह्या ब्रेस्तरा इनर हिलींग डिलिवरन्स सर्वीस आसा. त्या खातीर 12:30 ते 6 पर्यंत पवित्र सक्रमंताचें आराधन विनवण्या खातीर ये या सक्रमंतार बसया. माग्या सम्या सांगता एक सम्या
साडेसोतावन सात मिसाचे बलिदान सात तावन सवय नववारा इन रिलिंग पिडेस्तां खातीर आनी जाणेकल्या विशेष मागणे माग्य आमी जाणेकल्यां खातीर. तशेंच मेच्या 15-17 तारीख पर्यंत सेंट मेरीज चर्च दुबय त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचे न्हू सात वरां मिसाचे बलिदान इंग्लिशांत 7:30-9:30 पर्यंत विशेष अर्घा वाकणी. तशेंच शिकोण आनी मीस विशेष आराधना आसतलें पिडेस्तां खातीर जण एकल्या खातीर मागणें खातीर येया ह्या 2.5 घंट्याच्या मिसाच्या बलिदान आराधनान भाग घेया आनी सुमीची दैवी सगत अनुभव करा. मे 19-20 आवर लेडी ऑफ प्रपेच्युअल हेल्प चर्च फुजिरा त्या सुवातेर आसतले. मे 22-25 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुदुबाय अबुदाबी त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचे न्हू 4 दिसाचे रिट्रीट आसतली. येतोळ पर्यंत सांगा एकामेकांनी माग्या प्रत्येक तरान. मे 26-28 पर्यंत कपल्स रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालया अंधेरी ह्या सगळ्या मांडावळे खातीर एक आमच्या पा दाना मन बरे आमचे तर मागा आनी एन्टायर आमची टीम एवरी टायम तुमचे तर मागतले. तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरून दी आज तुमी हाता घाल्ले काम ते फळादीक जावन दी तो पवित्रोत्मन तुमकां गायड करून दी. मागा मागा कोंताचो तेर्स कोंताचें भक्तीपण आनी चड आनी चड बळवंत करया आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव ड्रेसी बँगलोर तावन म्हज्या 4 वर्सांच्या पुताचे साक्ष दिवको हांव संतोष पावतां. म्हज्या पुताक डिसेंबर म्हयन्यांत एक रातीची वंक आनी उदकाची चूर जाल्ले उदक पियेल्यार वंकतालो रात जाल्ल्यान दोतोरलोय वसूंकू जायनातले पूण हांव डिवायन मर्सी टीम तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरनासले ते हांव रिपीट करून म्हज्या पुता पासत मागून आसली. हाचे उपरांत फांतिळां जाताना पुताची वंक उदकडे रावले. ताचे उपरांत आमी दोतोर लागी आपोवन व्हेल्या आनी दोतोरान मेडिसीन दिले पूण कांय प्रॉब्लम ना म्हळे. देखून हे व्हड आजप केले धन्य देवाक हांव अर्घां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord, brother. I am Reena Fernandez from Dharwad and I want to give my testimonies. First and foremost, I want to thank the Almighty for all the blessings He has bestowed upon me and my family. First testimony is of my parents. I had prayed for my mom's health. She was suffering from uric acid pain. After repeating the word of God given by Brother Prakash, Mom is improving and so also Dad's diabetes is into control. Second, a Hindu girl named as Tanuja had asked me to pray because she was suffering from some kind of health issues since 1 year. After repeating the word of God, Tanuja is totally healed. Third testimony is of my husband, Praveen. He was jobless since 4 years. And God has blessed him with a very good job. Thank you, Jesus, for all the wonderful miracles and blessings you are doing in my life. I am sorry for giving my testimonies late. I thank each and everyone who have prayed for me and my family. Thank you, Brother Prakash and your team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I adore you, my Master. Moje now Hilda Krasta. हांव मडकेरी तावन उलयतां. हांव म्हज्या बायाचें साक्ष दिवंक आशिता आनी साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक स्वामी जेजू कडेन भोक्षणें मागतां. म्हज्या बायेक भलायकी बरी नातली. त्या वेळार आस्पत्रेन दाखयतना ताका कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें आनी आमी सेकेंड ओपिनियन काडया म्हूण ताका बेंगलोर दाखयलें. त्या वेळार डॉक्टरान ताका 2 हॉस्पिटलांत ती कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें. हांव सदांच ब्रदर प्रकाशाचे दनपाराचें मागणें आयकतालें आनी तांतू भागी जातालें. ह्या वेळार हांवें म्हज्या बाये बसत मस्तू मागलें. बायक गूण कर सुमिया म्हणून मागतालीं आनी अनेक आस्पत्रेन दाखयतना ताका कॅन्सर ना म्हूण सांगलें. ह्या देवळो उपकार केल्या आमच्या सोमिया जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घान तुका सोमिया जेजू वगडाप तुका सोमिया जेजू महिमान तुका सोमिया जेजू आनी ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करून दी म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लवीना. हांव कुवेट तान उलयतां. हांव म्हज्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापाचे साक्ष सांगूंक आशिता. तशेंच वेळ जाल्ल्याक पाश्चे तापवता. म्हजी पयली साक्ष म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक पिलोनिडल सिस्ट म्हणली सर्जरी जाल्ली
आणि ताजे उपरांत तो बरो जाल्लो. पूण 6 महिने भितर ताका परतून दूख आनी पस येवंक सुरू जालें. हें पळोवन आमकां मस्त कन्न जाली आनी आमी मागूंक सुरू केलें. तर कुवेटांत जाल्ल्या डिवायन मर्सी रिट्रीटाक आमी भाग घेतलो आनी ताजे खातीर मागलें आनी देवान ताका बरें केलें. तो आतां कंप्लीट बरो जाला. देवाक जावं अर्गा. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या मम्मीची. वस्त वर्सांत हांव तिचो एक कान आयकनातलो, मागीर तिचो दुसऱ्या कानान ती आयकोनचें वणें वणें जावन आयिल्लें. तवळ आमकां मस्त कंत आनी बेन सुरू जालें. हांवें ब्रद प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजी मम्मी रिपीट करतलें हांव. आनी थोड्याच दिसांनी तिचो कान समा जावन आयलो. आतां तिका पयलींचे परिस आयकता. देवाक जावं अर्गा. म्हज्या नवऱ्याक मस्त तेंपातावन राती न्हीद पडनातली आनी केदाळे ताका तकली फडाफड आसतली. आमी ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सी मागण्यान तिनी पोटी मागून तो आतां कंप्लीट बरो जाला. ताका आतां राती बरी न्हीद पडटा आनी तकली फडाफड ना. देवाक जावं अर्गा. अशेंच आमच्या जिवनांत आमच्या हर एका प्रॉब्लमा वेळार आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आनी आमी मागलें, सर देवान आमकां फावो केला. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान आमकां देवा ते लागीं हाडलां. देवाचें उतर सत जीवे आनी क्रियात्मक जावन आसा म्हूण आमकां कळीत जालां. आमच्या खातीर दीस रात मागणें करच्या डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिजमॅटीक ग्रूप बँड्रा हांचो हांव काळजांत जावन उपकार भोंवरतां. देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस.